पर्रीकार सरकार जे तरेन कारभार चलयता तो पळयल्यार गोयच्या अर्थव्यवस्थेची आनीकूय वाट लागपाची आसा। राज्य अर्थीक संकटान आसतना सरकारान अर्थीक शिस्ती खातीर कांय खर निर्णय घेवपाचे आसतात। ते सोडून हे सरकार लोकप्रिय जावपा खातीर परवडनाशिल्ल्यो एकारेक येवजण्यो काडीत आसा म्हूण राष्ट्रवादीचो गोंय निरीक्षक दीपक केसरकारान टिका केल्या। या सरकारवर कोणी खुश असेल मला स्वतः असं वाटत नाही, कारण एक राजकीय पक्षाचा निरीक्षक गोव्यामध्ये जे चाललेलं आहे, आज गोवा हे कर्जाच्या विळख्यामध्ये चाललेलं आहे। अनेक अशी जी धोरणं आखलेली आहेत की ज्याच्यामुळे पॉप्युलॅरिटी मिळू शकेल, परंतु अर्थव्यवस्था धोक्यात येईल अशी धोरणं बदलण्याची आवश्यकता आहे। काही वेळेला कठोर निर्णय घ्यायला लागतात अर्थव्यवस्थेसाठी, आणि त्या अर्थव्यवस्थेसाठी ते कठोर निर्णय ह्या सरकारने न घेता उलट आणि नवीन पॉप्युलरिस्टिक अनाउन्समेंट चालू आहेत, आणि ह्याचा परिणाम हा गोव्याची अर्थव्यवस्था एकाकडे आपण लक्षात घेतलं पाहिजे की गोवा हे सर्वाधिक पर कॅपिटा इन्कम असलेलं राज्य संपूर्ण भारतातलं आहे, आणि त्याचं ते नाव कायम ठेवायचं असेल तर काही कठोर आर्थिक निर्णय घ्यायला लागतात। केवळ आपण खूप पॉप्युलर व्हावं याच्यासाठी जर निर्णय घ्यायचा लागेल तर मग राज्याची तिजोरी खाली व्हायला वेळ लागत नाही, आणि त्याच्याचबरोबर राज्याची आजची जी पोझिशन आहे भारतातली 1 क्रमांकाची ती सुद्धा खाली घसरायला वेळ लागणार नाही। आणि म्हणून मी गोव्याबद्दल एक आत्मीयता असलेला, मी नेहमी इथं आल्यानंतर सांगतो की गोव्याबद्दल मला आत्मीयता आहे, कारण माझ्या आईचं मूळ गाव आणि तिचा जन्म गोव्याचा आहे, त्याच्यामुळे गोव्याला मी फरक मानत नाही। गोव्याच्या अंतिम हिताचा जो निर्णय असेल तोच शासनाने घेतला पाहिजे, आणि तेच शासन खऱ्या अर्थाने चांगलं शासन असं मी म्हणेन। दृष्टीच्या गोयच्या लायफ गार्डांचे फुडें कितें हें सोमार मंगळारा थारतलें। पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकार म्हणटा, दृष्टी 30 ऑक्टोबर मेरेन काम बंद करचें ना, सरकार नवें टेंडर काडटलो। दृष्टी म्हणटा, कॉन्ट्रॅक्ट फुडें वतलो जाल्यार सरकारान लायफ गार्डांची वर्सुकी पगारवाड आनी तांणी घेतिल्ल्या सामानाच्या खर्चाचो विशय सरकारान तडीक लावचो। पर्यटन खात्या कडेन दृष्टीची 2 दिसान बसका थारल्या। दृष्टी लायफगार्ड सेवेविशीं अजूनय बोवाळ चालूच आसा। गोंयांतल्या दर्यावेळेर लायफगार्ड सेवे खातीर फुडल्या 2 दिसां भितर टेंडर काडटले अशें पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकार म्हणटा। जाल्यार सरकार आमच्यो मागण्यो मान्य करतले अशी आस दृष्टीचे लायफगार्ड बाळगून आसात। लास्ट इयर आमी 6 सुमार रेस्क्यू केले, हांगा रिपीन जाता चडशे, मागीर फॉरेनर सुद्दां रेस्क्यू केले, फॉरेनर आनी इंडियन सुद्दां, 1-2 इंडियन केले आनी 4 फॉरेनर रेस्क्यू केले लास्ट इयर। आमी होप धरून आहा की रिन्यू जातलें, कारण कितें ही गरजेची सेवा आसा, म्हणजे कितें गव्हर्मेंटाकय खबर आहा लोक हांगा येता, पब्लीक येता, म्हणजे तेंची सेफ्टी मेन आसा, म्हणटकर कितें करून रिन्यू हें जावपाचें आसा अशें आमकां होप आसा। दृष्टीचे वडील अधिकारी सोमाराच सरकाराक मेळटले अशें दृष्टीचो अधिकारी VK कन्वरान प्रुडंटाक सांगले। सगळ्यो गजाली सारक्यो जाल्यार 5 वर्सां दृष्टी काम करतली अशें तांणी सांगले। We will continue only in the next few days. There will be the CMD will be meeting with the concerned officials, and we hope to resolve the issue and continue with our service. Sir, what is the issue like? What is your demand like? हमारा issue ये था कि every year the lifeguards were getting an increment which we used to give the lifeguards, and since the increment was due since 15th of June, the government for some reason hasn't given us the clearance of that increment, so we are not being able to give our lifeguards the increment. If all goes well, we will continue for next 5 years if we get the tender, but yes, we have served notice on the government to resolve few issues, and we hope it will be resolved in the next 2-3 days. Sir, meeting कब है आपकी? कल मिल रहे हैं। प्रुडंटा खातीर महेश गाडी। गोंयांत पुराय वेळ गिरायक लवादाची गरज गिरायकांनी उक्तायल्या। गिरायकांचे प्रस्न जाग्यार घालपा खातीर गोंयच्या खासदारांनी हे प्रकरण गंभीरतायेन घेवचें अशें गोवा कॅन म्हणटा। कितल्याशाच राज्यांनी गिरायक आयोग आसात, पूण तांकां अध्यक्षच नात। भारतांत गोंयासयत 7 राज्यांनी कंझ्युमर आयोगाचें अध्यक्षपद रितेंच आसा। संसदेन हो प्रस्न आयलो। पळयात रिपोर्ट। कांय राज्यांनी गिरायक आयोग आनी जिल्लो फोरमांची अध्यक्षपदां खाली आसात। गिरायकांक न्याय दितले जाल्यार गोंय, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, जम्मू काश्मीर, झारखंड, उत्तराखंड आनी पश्चिम बंगालात गिरायक आयोगाचे अध्यक्षच ना। हो प्रश्न लोकसभेतय चर्चेक आयिल्लो। There is an urgent need for the consumer courts to be full time. That will create a strong impact on the consumers moving the applications before the courts, and automatically we can see that there will be progress.
गिरायक मंच आणि आयोगाचो व्यवहार सारको चलनाशिल्ल्या राज्यांनी गोंयाचे नाव संसदेत आयला। गिरायक व्यवहार मंत्रालयाचे आकडे सांगतात राष्ट्रीय, राज्य आणि जिल्लो थराचेर 3.5 लाखावयर केशी अडकून पडल्यात। तातूंतल्यो चडश्यो केशी जिल्लो थराचेर जाल्यार राष्ट्रीय आयोगात 10,000 वयर केशी पडून आसात। कर्मचारी उणे आशिल्ल्यान कांय राज्य आयोग आणि जिल्लो आयोगांनी केशी बेगीन सोडोवपा खातीर लोक अदालती घडयल्यात। रिती पदां भरची म्हूण राष्ट्रीय गिरायक आयोगाचे अध्यक्ष आणि गिरायक व्यवहाराचे सचिव मुख्यमंत्र्यांक आणि राज्य आयोगाच्या अध्यक्षांक बरयत आसात अशें केंद्र सरकारान निकतेच लोकसभेत सांगला। We feel that the concern expressed in the Lok Sabha should be also taken up by the North Goa Member of Parliament, Mr. Shripad Naik, as well as South Goa, Mr. Sardina. And if Shantaram Naik, the member of the Rajya Sabha, concerned with personnel and public grievances, also take up the issue, we are confident that the courts will function better. They will also have their separate premises, as the Government of India has sanctioned separate amounts for construction of buildings. We feel that this will expedite the entire functioning and setup of the consumer courts. आता मेरेन गिरायकांचे प्रश्न सोडवपाक महाराष्ट्र मुखार आसा। महाराष्ट्रात 33 अध्यक्ष आणि जिल्लो मंचात 54 वांगडी आसात। प्रुडंटा खातीर ब्युरो वांगडा समीर भट। आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव।